जेलीन भितर केन्ना केन्ना रे 2-4 दीस पयलीं पळय जितले लोकांक आसा तितलेच आमकांय आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकाच्या बलिदानाचे मान आसा अभिमान आसा तांचो थोडे आमचे आतां भितर तर ना पूण प्रकल्प जेन्ना तयार केला सुद्दां प्रकल्प तयार करता आसतना आमचे बलिदान स्वातंत्र्य सैनिकांक दिल्ले राम मनोहर लोहियेची काणी सगळ्यो थंय सारक्यो क्लियरली थंय डिजिटल वायर डिजिटल म्युजियम ऑल्सो वी हॅव डिस्प्लेड इट फॉर द टुरिस्ट की जगाक कळपाक जाय की जे देश स्टेटीक 14 वर्सां मागीर आमकां लिबरेशन मेळ्ळें देशाक इंडिपेंडन्स मेळटकर ताजी काणी कशी आशिल्ली पोर्तुगेजां वेळार कितें जालें पोर्तुगेजां भायर काडपाक कशें आयले देशाचे सगळे कशें आयले लोक कशे जमा जाले हे सगळें कळपा खातीर हिस्ट्री थंय आसा जो जागो सँक्टिटी प्रमाणे जेली आसा ताका खंयच कोणाच अलाव करना आमी थंय आनी वचपाकूय थंय विथ एनी अदर थिंग्स वी आर नॉट अलाविंग अदर दॅन टेकिंग अ विजीट इन दॅट पर्टिक्युलर लोकेशन एवरी टुरिस्टीक प्लेस नीड्स एम्युनिटीज अरावंड द प्लेस आनी एम्युनिटीज आर आउटसायड सो समज तूं म्हणटा कितें आसा हांव डेफिनेटली इन्वेस्टिगेट करता पूण म्हज्या पूर्ण खात्री म्हाका आसा की भितर काय आसचें ना आसलें जाल्यार भायल्या सायडीक जंय एम्युनिटीज फॅसिलिटीज सगळ्यो आमकां ज्यो प्रोवायड करच्यो पडटा जंय एनी डेस्टिनेशन आसता टुरिजम खातीर तशें आसा तें आनी एखादीच आसतलें थंय आसा जाल्यार वेगळी विचार पूण भितर खंय करचें ना आनी करूंक आमी दियना आनी केल्लें आसा जाल्यार डेफिनेटली वील इन्वेस्टिगेट एंड टेक एक्शन वॉट इज बीन फिट